गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान नाल्ल म्हारग जाल्ल्यान हुस्को उक्तायला. चवथीक फकत 25 दीस उरल्यात. नाल्ल जेका आमी श्रीफळ म्हणटात ते 60 रुपयांचेर पावलां. सादारण गोंयकारांक खास करून सणाच्या हंगामात हो रेट परवडना अशें म्हणत सरदेसाय हांणी भोवसाचेर आशिल्लो अर्थीक भार उणो करपा खातीर राज्य सरकारान दरांत अनुदान दिवचें अशें मागलां. मुख्यमंत्र्यान जाप दिली. हांव विचार करतां. Concerns regarding the increase of coconut prices since the last 6 months, as the prices have gone from 20 rupees to 60 rupees per coconut. The sudden rise has totally disturbed the budget of the common man. Because जेन्ना आमी सरकार केल्लो आनी हांव एग्रीकल्चर मंत्री आशिल्लो तेन्ना अशेंच 40 रुपयान नाल्ल जाल्लो. 40 नाल्ल म्हणटा तो श्रीफळ आमचे धार्मीक महत्व आहा हिंदू लोकांक. 25 दिसांनी चवथ येवपाची आहा. स्पीकर सर तेन्नाय अशेंच जाल्लें आनी तेन्ना आमी कितें केल्लें तें सांगता तुका. आमी 3 सायझीच्या प्रमाणे 15, 18 आनी 20 रुपया नाल्ल दिल्ले आनी ताका एलपीजीचो तुजें हें आहा पळय बूक आसता तो गॅस बूक घेवन येवप आनी लोकांनी व्हरप हें आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशना कडच्यान केल्लें ते टायमार. स्पीकर सर आज अशें जाल्लें आहा की नाल्ल म्हारग जावप म्हणल्यार आमची फिश करी रायसाचो मेन इन्ग्रेडियंट तो इट इज अवर स्टेपल फूड. दुसरें श्रीफळ तें तिसरो म्हजो सिंबॉल तो आनी सर सर्वसामान्य गोंयकार बारीक गोंयकार नाल्ल तुमी सगळे बरे आहात तुमी तयार आहात तुमकां ते नाल्लाचो प्रेस बी कांय कळना हे खरें तुमकां पयलीं कळूंक जाय आसलें. स्पीकर सर आतां म्हाका तो कळटा कितें म्हजो सिंबॉल हांवें तो काडूंकूच जाय राखूंकूच जाय तो आनी तो पॉप्युलर जावपाक जाय. तातूंत नाल्ल मात्र देवय कितें तरी इंटरव्हीन कर. स्पीकर सर हांव विचार करता. येस श्री युरिया रेमो.